रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31. कितले सकड आमच्या दोळ्या मुखार आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? दानियल चॅप्टर 14 वर्स 31. ताणें दानियेलाक शिवाच्या दोलेन उडयलो आनी तो तातूंत 6 दीस आसुल्लो. दानियल चॅप्टर 14 वर्स 32. दोलीन 7 शीव आसले आनी दिसपडते ताका दोगा मनशाची मोडी आनी 2 बोकरे दिताले. पूण तांणी दानियेलाक रासूंक जाय म्हूण आतां तांकां कांयच दिनातले. जुदेयांत हबाकूक नांवाचो एक प्रवादी आसलो. ताणें रांदाप केल्लें आनी एका दालयेंत उंड्या कुडके घालून हे सगळे लुंप्याक दिवच्या खातीर तो वेतालो. पूण सरेस्पराच्या एका दुतान हाबाकुकाक म्हणलें, तुजे कडेन आसा तें जेवण बाबिलोनांत शिवाच्या दोलींत आसलेल्या दानियेला सरशीन व्हर. लूक चॅप्टर 24 वर्स 17. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगते विशयान उलोवन तर्क करीत आसात? तवळ ते थंयच रावले, तांची तोंडां बावुल्लीं. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गा दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी तांची वळख धरली, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो नापयस जालो. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळ्ळो म्हूण, बरोवन अमतो ज्या मापान तें मेळ्ळो म्हूण. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14. तुमी कितेंय म्हज्या नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6. जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18. हांव तुमकां आनाता बरें सोडून वचना, हांव तुमचे सरशीन परत्यान येतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, द्रढ आनी तीन राव, भिये नाका आनी दैर सांडी नाका, कित्याक सरीसपोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 35. अशें आसता, कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाणा जेवणाचो वा नेसनाचो तांतवार, आपाय वा तलवार. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 23 to 27. जेजू वादाळ थंड करता. उपरांत जेजू दोणीर चडलो, ताचे शिशी ताचे सांगाता गेले. अशें आसता, सरोवरांत एकाच साणें एक व्हड वादाळ उठलें. दोणी वयर सैतलारां मारूंक लागलीं, पूण जेजू न्हीद काडटालो. तवळ ताचे शीस ताचे सरशी वचोन ताका जागोवन म्हणाले, सुम्या, आमकां बचाव कर, आमी बुडटा. जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? कितलो उणो बावार्द तुमचो? आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायलें आनी सक्कड शांत जालें. हे पळयले मनीस विचमीच जावन म्हणा लागले, कसलो मनीस हो? वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतार आयकतात. Colossians chapter 1 verse 18. तोस्सू मस्तक कुडीचे म्हणजे पुवीत सभेचे अरम वा पहिले फळ जीवन जाल्ल्याचे. Psalm chapter 115 verse 11. सरीसपरा भिवून चलतल्यानो सरीसपराचेर विश्वास दवरा, तो तांचो आदार आनी तांची ढाल.
Psalm chapter 116 verse 5. Sorespor दयाळ आणि नीतिवंत, आमचो देव काकुळदार. Psalm chapter 115 verse 13. सरेस्पराक भिवून चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो. ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 115 verse 15. सर्ग आनी संवसार रचलेलो सरेस्पोर तुमचेर आशीर्वाद घालू. Psalm chapter 112 verse 4. प्रामाणीक मनशाक काळोखांत उजवाड कसो तो परजळटा, कित्याक तो उदार, दयाळ आनी प्रामाणीक. Psalm chapter 32 verse 7. तूं म्हजो आसरो, आकांताच्या वेळा म्हाका राखताय, चडवणेच्या उल्हास भरीत गितांनी म्हाका वेडो घालताय. Psalm chapter 29 verse 11. सरेस्पर आपल्या परजेक सकत दितलो, सरेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो तिरोत्मो मुझे भितर घाल. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सरेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 31 verse 14. पूण हांव सरेस्परा तुजेर पातयेता, हांव म्हणटा, तुंचो म्हजो देव. Psalm chapter 31 verse 15. तुझ्या हातांत आसा मुझे जिवीत, म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. Ephesians chapter 5 verse 18. सोरो पियोन बेबद्या जावनचे सोडून सोडा, ना जाल्यार तुमचे सगळे जिवनच पिड्यार जायत, ताच्या बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा. First Corinthians chapter 15 verse 33. पटवून पडनाकात, वायटा सांगाता वरवीं बरी साल पाड जाता. Ephesians chapter 4 verse 29. पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं, उपकाराक पडटा ते आनी सार्थक जाता ते उलोवणे मात्र उलया, अशें आयकल्ल्यांक ते बऱ्याक पडटले. Wisdom chapter 16 verse 12. कित्याक कसलो सालो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना. बगार सगळे बरे करता त्या तुज्या शब्दान सरेस्परा तांकां बरी केली. Psalm chapter 41 verse 3. तो पिडेन पडून हांतुळणार आसतना सरेस्पर ताका आदार दिता, ताच्या पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. James chapter 5 verse 16. देखून तुमची पक्का एकामेकाक उसान सांगा आनी एकामेका पासत मागा, तवळ तुमकां भलायकी मेळटली. बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड सक्तिवंत आनी फळादीक.